दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान अधिकाऱ्यांची बसका घेवन मडगांवांतल्या वायट स्थितीन आशिल्ल्या पोरण्या इमारतींची पळोवणी करून जाता तितले बेगीन तपासणी अहवाल सादर करपाचे निर्देश दिल्यात। आयज मडगांव पालिका अभियंतो आणि मामलेदारान 21 इमारतींची पळोवणी केली। ते मडगांव जे मार्केट आसा ह्या मार्केटां आसात आनी हांगा 4 दीस पयलीं ही जी बिल्डींग आसा ह्या बिल्डिंगेचे जे जिना आसा वो कोसळून पडलो आनी 3 गाडयो डॅमेज जाल्ल्यो। आज हेजे खातीर कलेक्टरान एक इनिशिएट घेतले कडेन आसा, सावथ गोवा कलेक्टर एकना हिणे आनीक आज मिटिंगा पयली आनी ह्या मिटिंगेक ह्या बिल्डिंगेचे जे कितें जालां तेजे इन्स्पेक्शन करचे एलोंग विथ म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियरां घेवन आनी मामलेदार हेणी इन्स्पेक्शन करून रिपोर्ट दिवचे म्हूण आज तेणी सांगले कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर हांगा ह्या बिल्डिंगेची जी परिस्थिती आसा ही सामकी बिकट आसा। ही बिल्डींग केन्नाय कोलॅप्स जावपाचें कित्याक आज जर हांगा जर पळयले जाल्यार हो जिना आसा वो केन्नाय पडूंक शकता। त्याच बरोबर हांगा तेजेर जी डेब्रेज आसा ही डेब्रेज सुद्दां हांगाच पडले आसा, ही सुद्दां अजून कोणें काडना। ही एक्चुअली काडपाक जाय आसता कित्याक ही जर फाल्यां हांगाच उरली आनी ही आनी वेट जाता हेचेर आनी बेगीन कितें जावपाक शकता। दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी आणि जिल्लो आपत्ती व्यवस्थापन प्राधिकरणाचे अध्यक्ष एग्ना क्लिटस आणि साउथ वनाच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याक मडगांवांतल्यो 2 असुरक्षित इमारती मोडपाचे आदेश जारी करपाचे निर्देश दिल्यात। सालसेत तालुक्यातल्या पोरण्या धोक्याच्या इबाडपी इमारतींनी लोकांक जावपी धोको हाताळपा खातीर जिल्लोधिकाऱ्याच्या फुडारपणा खाला जाल्ले बसकेंत हो निर्णय घेतलो। This building is actually it is very strong building. It's a strong structure because the owner also just told me and told that the stability is good. Only it requires repairs. It requires repairs. That's all. Because only the balconies are broken. Balconies. पण वयर गेल जाल्यार तेजी स्लॅब सुद्दां वयर पडले कडेन आसा। Slab म्हणजे ते balcony slab आहे. Balcony आहे. Not of the inside. Inside structure everything is good. Everything is good, strong. बरी आसा। So what happened once you take stability report, no, that time we'll come to know what is the this. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि मुझेफ शेख।